चलता मास वय येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पर त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ दडतलो पळय आनी येतले दीस हांव देशाचेर दुकोळ घालतलो लोक बुकेतालो पूण जेवणाक नाही खाणाक नाही लोक तानेतालो पूण उदकाक नाही बगार सर्वेस्पराचे उतर आयको उतराक लोक तानेतालो उदकाक नाही लोक बुकेतालो उंड्याक नाही सर्वेस्पराचे उतार आयकोंक दर्यातावन दर्या पर्यंत पळय बरयलां दर्यातावन दर्या पर्यंत ती लोकोन वेतली बेंगॉल तावन अरेबिक दर्यो आसा न्ही थंय खंय तावन येतली गुजरात तावन येतली तिशीन तावन हांगा वेस्ट बेंगाल तावन तेने येतली लोकन येतली उत्तरेतावन उदेंती पर्यंत आनी काश्मीरा तावन कन्याकुमारी गेल्ल्या बरें उत्तरेतावन उदेंती पर्यंत ती भोंवतली भोंवन येतली सोदून येतली सर्वेस्पराचे उतर ती सोदतली कितें सोदतली तितलेंच देवाचें उतार सोदून येतलें उजवाड सोदून येतलें मोग सोदून येतलें जिवीत सोदून येतलें सत सोदून येतलें खंयसर एकवट आसा तो एकवट सोदून येतली देखून हांवें तुवें आमी कांय चिंता करची गरज ना तकली दाडोवची गरज ना उजवाडांत येया उजवाडांत रावा आनी त्या उजवाडाक साक्ष जाया कशें आमी वचता जुवां सुवांजेला वचपार 1:07-9 ऐका उजवाड तो न्ही आसलो पूण उजवाडाक तो साक्ष जावन आसलो कोण ऐका जुवां सुवांजेला वचपा 1:07-9 हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो हो मनीस साक्ष दिवंक म्हणून मात्र आयिल्लो आपणा मारिफात सोमेस्तानी सतमांचाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हण तो आयलो उजवाड तो नाही आसलो जुवां बाबतींत उजवाड नाही बगार उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हण मात्र तो आयलो हांगाय भाव म्हणे आमी उजवाड जावन आमचे असो शापोवचे न्ही आमी तो उजवाड जिविताचो उजवाड कोण जावन आसा जेजू त्या उजवाडाक हांवें तुवें आमी साक्ष जायचे उजवाड तो न्ही आसलो उजवाडा विशीं साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो मुखार हर एक मनशाक उजवाड हर एका मनशाक मनीस जाल्यार हर एकल्याक ना धर्म ना जातकात ना ग्रेस्त दुबळो ना व्हडलो धनी ह्या गुलाम ना हर एका मनशाक तुका आनी म्हाका आमकां उजवाड आयतलो हें गरजेचें तुजी मत उजवाडाचें म्हजी मत उजवाडाचें आमच्या सर्वांची मत मना उजवाडायचें हर एका मनशाक उजवाड येतलो खरो उजवाड संवसार येवचो आसा तो संवसारांत आसलो उजवाड कोण जेजकलोच उजवाड खरो उजवाड सगळ्या संवसाराक उजवाड असो एकलोच तो